हॅलो एवरीवन, आयज हांव आमच्या गोयच्या सीएमाक एक क्वेश्चन विचारूंक सोदता। सीएम बाब, तुमकां जे आमचे लेट मनोहर बाईन तुमकां स्पीकराचो सीएमाचे खुर्चेर बसयलो, कित्याक तेका दिसले की तू गोंय आमचे जशे माणकुले ब्युटिफूल गोंय आमचे तितून लोक गोंय पळोवपाक येता, ते गोंय टुरिजम पळोवपाक येता, गोंयची ब्युटी पळोवपाक येता, ते कॉन्क्रीट जंगल पळोवपाक येयना। ओके, तुवें डेव्हलपमेंट केले, बरी गजाल, बरें दिसता, आयज गोंय ब्युटिफूल दिसता, आयज ना म्हणिना, पूण ह्या ब्युटिफूल कॉन्क्रीट जंगलाक लागून तुवें खऱ्यांनी नेचर ब्युटी पळय आहा आनी खरे आमच्या गोंयकारांची जी घरां आसलेली, जी स्टायल ती गोंयची जी घरां आसलेली ती आयज घरां आमकां खंय दिसती पडना, जी रोडार आमी वयताना पळयताली, आमकां बरें दिसताले, जे झाडां लायिल्ली आसताली, केळमी आनी कितें, आयज कांय दिसती पडना, आयज फक्त रोडूच दिसती पडटा आमकां। हांव सीएम बाब एकूच सांगता, इतले टॅक्स भरता लोक, गोंयांत आमच्या टुरिस्टांक आनी गोंयकारांक कितें सेफ्टी तुमी दिता? तुमचो टुरिजम मिनिस्टर आनी तुमी होम मिनिस्टर जावन तुमी कितें गोंयकारांक सेफ्टी दिता आनी टुरिस्टांक बी तुमी कितें सेफ्टी म्हणून दिता? जो टुरिस्ट एक 400 रुपया दिकून घेवन तो गोंयांत येयना, तो गोंयान रेव्हेन्यू दिता, ते 400 रुपयान तो 50 रुपया दिकून जर मोडटा जाल्यार ते बी एक रेव्हेन्यूच जाता। आमी म्हणटा की आमचे गोंय काय बरें, आमकां खूब प्राऊड फील जाता की आमचे माणकुले गोंय आनी खूब बरें गोंय म्हणून, आनी तितून इतलो मोगाळ लोक रावतालो, इतलो मेळोन रावतालो। आयज होच लोक एकमेकाक हे करपाक लागला, कित्याक तांकांच आयज खबर ना आमी खऱ्यांनी गोंयकार कोण आनी हांगा भायलो कोण 30-35 वर्सांनी येवन हांगा सेटल जावन कोंकणी उलोवंक शिकलो आनी गोंयकार जालो। आयज तेंच्या नांवार जितले आयडेंटिटी कार्ड्स आसा, आयडीज आसा, तितले आयज गोंयकारांचे दिकून आसचे ना, कित्याक तेंकां जे लोक आसा ऑफिसर्स ते तेंकां सपोर्ट करता, तेंचे कडेन कोण वळख आसूं ना आसूं तेंचे आयडी करून काडटा, तेंकां जागे सगळे दिता, आनी मागीर तुमी कितल्या वर्सांनी तेंचे काय आमच्या गोंयकारांची घरां मोडटा तेय कळना, कित्याक तो थंय रावन गोंयकार बोबो मारता, सारकें न्हू? सो हांव सीएम बाबाक इतलेंच सांगता, तुवें जर एक 4 कामां बरी केल्या न्हू जाल्यार 10 कामां तुवें खूब वायट केल्या, तितून तुवें गोंयकारांची मनां दुखोवन उडयल्या, जे तुमकां मानताले, जे तुमचेर एक आशा दवरून आसले तेंचे देखून मनां दुखोवन दवरल्या। सो हांव कितें म्हणटा सीएम बाब, गोंय आमचे पयली भाशेन कर न्हू, आयज आमचे गोंय माणकुले आयज टुरिजम कमी आनी बिझनस, जे भायले लोक बिझनस करपाक येता आयज तेंचो चड दिसता। आमकां आमचे गोंय केन्ना दितलो तूं काय म्हणून हांव तुका जाप विचारता, आमचे गोंयकारांचो रायट्स आमकां गोंयकारांक केन्ना दितलो आनी केन्ना मेळटले, आनी हे जे सगळे येवन हांगा बसेरा करून बसलेले आसा हेंकां तूं केन्ना तेंची खरी जागा दाखयतलो? आमी म्हणना की तेंकां धांवडय, आमी म्हणिना, पूण जशे पर्रीकरान सांगलेले, मनोहर बाईन आमकां सांगलेले, कितें आयज तो आमच्या मदीं ना पूण आमकां तेजी उतरां खूब हे जाता, तेणें सांगलेले की गोंयांत बिझनस करपाक कोणाच्यान येवंक जाता पूण जागो गोंयकारांचोच आसतलो म्हणून, आनी गोंयकार कोण? हे 40 वर्सां येवन पळय रावले हांगासर ते न्हू, आयज म्हणटा आमी गोंयकार, दादागिरी करतात, धमक्यो दितात, लोकांक मारून उडयतात, लोकांक मारतात, हे आमचे गोंयकार न्हू, कित्याक आमचे गोंयकार केन्ना असले दादागिरी केन्नाच करूंक ना। आमचे गोंयकारान सदांच मोगान लोकांकडे उलयला, जावं तो दुश्मन जावं किंवा तो कोणूय जावं, तेणें मोगान उलयला आनी मोगान प्रॉब्लेम सॉल्व केल्या, पूण असली दादागिरी हे गोंयकारांची न्हू, ही केन्ना बंद करतलो? कित्याक हे पळय आसा हे आयज तुज्या पावराचेर, तुज्या उतराचेर आयज उठतात दादागिरी करपाक, तेंकां आपलो पावर दाखोवपाचो जाय, तेंकां पावर दाखोवपाक जाय। हेच लोक फाल्यां तेंकां बॅगा मेळटकूच हेच लोक तुका बी सोडचे ना, हे याद दवरचे। आनी म्हाजे जाप पळय हांवें तुका विचारला की आमचे गोंया पयली भाशेन केन्ना आमकां मेळटले काय म्हणून। थँक्यू।